Isaiah chapter 54 verse 17, तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. Psalm chapter 27 verse 3, एक पावसूच तुजे विरोध तंबू घालूं मुझे काळीज भियोवचें ना. तूंच मुझे विरोध उठो मुजो बरवसो तीर रावतलो. Deuteronomy chapter 11 verse 25, तुमचे विरोध रावूंक कोणूच सोगसो ना. तरेच पोर तुमचो देव आपणे तुमकां बसयिल्ल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता त्या हर एक देशांत तुमची भिरांत उपजाशी करतलो. Joshua chapter 1 verse 5, तूं जिवंत आसासर कोणूच तुजे विरोध रावंक सोगचो ना. जशें हांवें म्हजे समें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांगचो ना. Matthew chapter 28 verse 20, आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. Psalm chapter 21 verse 11, तुजे विरोध वायट तांणी येवजिले, पास तांणी मांडले, पूण सुफळ ते जावचे नात. Psalm chapter 46 verse 1, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 86 verse 5, Somya तूं दयाळ आनी भोगतूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 60 verse 11, दुस्माना विरोध करता त्या झुजान आमकां आदार दी, मनीस दिता तो आदार खरेंच उपकारना. Matthew chapter 11 verse 28, येया मुझे सशी सुमेस तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन बवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 61 verse 3, मुज्यान पावोक जायना त्या उंच कडपाशी म्हाका व्हर, तूं म्हजो आसरो, म्हज्या दुस्माना विरोध मुझे गट बुरूस. Psalm chapter 59 verse 1, मुज्या देवा दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, मुज्या उपराटलेल्याच्या हातांतलो म्हाका राख. Psalm chapter 54 verse 4, पळय देव मुज्या आदाराक येता, तुमी म्हजो जीव सांबाळटा. Psalm chapter 146 verse 8, सरेस पोर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवाल्यांक नीट उबी करता, सरेस पोर नितीवंताचो मोग करता. Zephaniah chapter 3 verse 17, सरेस पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जय दितलो झुजारी तो. Psalm chapter 6 verse 9, मुझ्या विनंतेक सरेसपरान कान दिला, सरेसपोर मुझे मागणे मानून घेतलो.